प्रेज द लॉर्ड. मोगाच्यानो जेजू तुमचो मोग करता. देवाच्या आशिर्वादान भरलेलो हो आयचो दीस तुमकां मागता आनी बरी भलायकी तुमकां देवान दिवं. मोगाच्यानो जेन्ना जेजू येयलो तेन्ना ओपाऱ्या बगर तो कांय उलोवंक ना. जायत्यो ओपाऱ्यो तो सांगतालो, पूण त्यो ओपाऱ्याच्यो अर्थ लोकांक तशें शिसाक सजमो नासल्यो. जायती पावटी जेजूचे शीस ओपाऱ्याच्यो अर्थ सांग म्हूण ते कडेन मागताले आनी तो एकसुरी आसतना ओपाऱ्याच्यो अर्थ आपल्या शिसांक सांगतालो. जेजू ओपाऱ्यांनी उलयता म्हूण जुदेव लोक बेजार जातालो, कित्याक तो ओपाऱ्यो मारताल्यो त्यो तांकां लागताल्यो देखून जेजूक ते जोळटाले. पूण जेजू उलयतालो त्यो ओपारीक दोन भाशेनी अर्थ सजमोक येताले. एक मनशांक सजमता तसो आनी एक अर्थ गुप्तो. हेच भाशेन मोगाच्यानो ज्यो जेजून ओपाऱ्यो मारल्यो तितूंतली एक ओपार आतां आमी सजमोया. निमाणे वाचून हो व्हिडिओ तूं आयकता जाल्यार सजमोड मेळटली. दुसरे 1-2 मिनटां 5 मिनटां आयकून कांय सजमोवचें ना. भितर खोल खोल तेजे उतराचे गूट आहात. ते देव आमकां उक्ते करता तेन्ना देव आमकां आपल्या आत्म्या उदिशी सजमायता. मोगाच्यानो देवाचें उतर वाचता. लूक आवशर 10 वळी 29 ते 37 वाचता. दोयाळ सामारीतकाराची ओपार. पूण आपल्या विचाराक कारण आसा म्हूण दाखोवंक ताणें जेजूक म्हणलें, तर म्हजो पेलो कोण? जेजून असो परतीपाळ केलो. कोण एक मनीस जेरिकेक वचूंक जेरुजालेमांतावन देंवून येतालो. वाटेरचो चोराच्या हातांत सापडलो. ताणें ताचे कडेन आसलें तितलेंय काण घेवन ताका गाय पडसो मार घालो. ताका अर्दो मेल्लो करून सोडलो आनी आपूण पळून गेलो. तेन्ना अशें घडलें. कोण एकलो आदीक ते वाटेन देंवून येतालो. ताणें ताका देखलो आनी दुसरे कुशीन सरोन तो चलत रावलो. तसोच एक लेवीत तिवशेल्यान पावून सरलो आनी ताका पळोवन तोवूय दुसरे कुशीन सरोन चलत फुडें गेलो. पूण एक वाटसूर सामारीतकार तिवशेल्यान वेताना ताचे सोरशी पावलो आनी ताका पळोवन त्या बाबड्याची ताका चुरचुरे दिसले. तो लागीं आयलो. तेल आनी सोरो लावन ताणें ताचे गाय धुले. ताका आपल्या गाडवाचेर घालो आनी एके कानावळीत ताका व्हरून ताचो परामोस केलो. दुसऱ्या दिसा ताणें 2 दिनार काडून कानाळकाराक दिले आनी म्हणलें,
ताचो सांबाळ कर आनी कितेंय ओगलें खर्च तुका जायत जाल्यार हांव परत येतां तेन्ना तुका फारीक करतलो. ह्या तेगा भितरलो कोणें आपूण चोराच्या हातांत सांपडलेल्याचो पेलो जावन दाखयलेशें तुका दिसता? ताणें जाप दिली. ताची दया करून दाखयली ताणें. तेन्ना जेजून ताका सांगलें, वच आनी तुवें तशेंच कर. देवाचें उतर हें. मोगाच्यानो, आतांच आमी ही ओपार वाचली आनी आयकली. थिंगा मोगाच्यानो आतां आमी पळया आनी सुटावे करया हे ओपारीचो अर्थ कितें जाता काय म्हूण. तेजो अर्थ देवाच्या उतरांच आसपाक जाय मोगाच्यानो. पयले सुवातेर मोगाच्यानो एक मनीस हूंय जेरुकेकतान जेरुजाल्याकतान जेरुकेक देंवन येतालो. मोगाच्यानो पयलें पळोवया जेरुजालेम आनी जेरिको. मोगाच्यानो जेरुजालेम म्हणल्यार पवित्र शार, व्हड ते रायाचें शार, भक्तांचें शार. आनी जेरिको म्हणल्यार निसंटनाचो शिराप पडलेलें शार. आदल्या कोरांत आमी गेल्यार आमकां मेळटा जोसुआ अवशर 6 आनी 7 बारीकसाणें वाचल्यार जेन्ना इस्रायल पोरजा जेरिको वेडो घालून आसली आनी व्हडलें तें दुरीग जेन्ना ते बोब मारली तेन्ना कोसळून पडलें. देवान ताका सांगलोलें, ह्या शाराचेर शिराप आहा, तितूंतलें कितेंच तुमकां व्हरनाकात, सगळें लासून उडयात, तर देवाचे तिजोरीन घालात. कोणें तर तें वयलें जाल्यार तेजेर शिराप येतलो. आमी पळयलें मोगाच्यानो जेरुजालेम पवित्र शार, जेरिको निसंटन शिराप पडलोलें शार. आनी हो मनीस खंयच्यान खंय वयता, जेरुजालेसान देंवून जेरिकोक वयता. म्हळ्यार कितें मोगाच्यानो, हो पवित्र मनीस खंय वयता आतां, जे सुवातेर मेळे मनीस आहाय, देवाच्या शिराप पडलेलो मनीस आहाय, थिंगा देंवोन वयता. सादें आमी सोदमोचें जाल्यार कशें मोगाचें, जेन्ना तूं भक्तिवंत मनीस आहा, देवाच्या भिरांतेन जियेता, जाल्यार तूं देवाच्या पवित्र शारान जेरुजालेम शारान तूं आहा. आनी जेन्ना तूं आनी हांव जो पवित्र मनीस आहलो, देवाचे भक्तेन जियेतालो, तो आज देवाची भक्ती सोडटा आनी ह्या संवसाराचें जिवीत जियेपाक लागता. पोजडेपण, बेबदिकाय, नाटकाय, व्हडपण, गर्व आनी हे संवसाराच्यो कुश्यो खाणां जेवणाच्यो ह्या हुस्क्यांनी देवाच्या घरांसान संवसारान वचोन सोदता, तो मनीस जेरिके भाशेन शिराप पडलेलो जाता. मुखार मोगाच्यानो आमी गेले जाल्यार तो मनीस हूंय चोरांच्या हातांत सांपडटा. वाटेर खुंयसान वयता, जेरुजालेसान जेरिके वयता, तिका वाटेर तो चोरांच्या हातांत सांपडटा. चोर ताका धरता, तेजे चोदता, मात अर्दो मेल्लो करून ताका सोडटा आनी वयता. हो चोर कोण मोगाच्यानो?
जेजू बायबलान चोर कोणाक म्हणटा? जो औषध दा कोणी दावान गेल्यार आमकां मेळटा. चोर येता तो चोरूंक, मारूंक आनी इबाड करूंक. आतां हो मनीस जेरुजलेसान जिरेक म्हणजे देवाचे भोक्तेसान सोडून संवसारान गेल्लो आहा जाल्यार कोणाच्या हातान तो पडटलो? चोराच्या हातान पडटलो. आनी जें कितें तेजे भितर कितें केलें? सगळें चोरलें. कितें चोरलें मोगाच्यान? जेन्ना भक्तिवंत मनीस संवसाराचें जिवीत जियेवपा लागता तेन्ना देवचार कितें करतलो? तेजे भितर ज्या भक्तिवंत मनशाचे भितर कोण देवाचो भक्त म्हणटा, हांव क्रिस्तांव क्रिस्तांव म्हणटा, तेजे भितर तेजे काळजान देवाचें उतर आहा तें वचोन तो चोखता. कित्याक त्या उतरा प्रमाणे देवाच्या उतरा प्रमाणे भक्तिवंत मनीस आपलें जिवीत जियेता. देवचार येता भितरलें चोखता. जाता मोगाच्यान चोरपाक जाता. बायबलान बरयलोलें आहा 4 भाशेच्यो जमनीची ओपार. आनी ओपारेचो अर्थ सांगता तेन्ना जेजू हें उतर सांगता. देवचार काळजान भितर वचोन देवाचें उतर खूंय काडून वता. सोदता आतां देवाचें उतर ना जाल्यार तूं आनी हांव मेल्ल्या भाशेन गायल्ल्या भाशेन जाल्लो आहा आनी हे भाशेन थिंगा वळवळटा. मागीर आमकां मेळटा एक याज्ञीक आनी एक लेवीत. याज्ञीक म्हणल्यार कोण मोगाच्यान? पाद्री. त्या मनशाक तो पळयता पूण तेका आदार मदत करना. लेवीत म्हणल्यार कोण? हे लेवीत आरोनाच्या कुळाचे, मोजेसाच्या कुळाचे आनी तितूंतलेच पाद्री. ओद्यांक पाद्री आनी ओद्दे फॅमिलीक जे भक्तिवंत मनीस जे देव तेंपलाचे सेवा करूंक देवान तांकां विचून काडलेले लेवितां. तांचे मदें फरक कांय ना. दोगूय भक्तिवंत देवान खास आपयलेले आपली सेवा करूंक. 12 कुळांतले एक कुळ तें. सो ह्या मनशाची दया करना पूण कोण तेजी काकूट करता मोगाच्यान? एक वाटसूर सामारीतकार. सामारीतकार हेय पातकी मनीस. आमी जाणाव ती एकली बायल. बायबल वाचल्यार मेळटा जेजू बांयचे दोडेर वचोन बसलो आनी सामारीतकार ती बायल एकली उदक व्हरों वयताली. सो तांकां पातकी म्हूण लेखताले. पूण मोगाच्यान हे पातक्या भितरूय एक दयाळ सामारीतकार आहा म्हूण हिंगा दाखयता. आनी तो पातकी म्हणलेलो तो येवन ह्या गायल्ल्या मनशाची दया करता. सोरो लावन तेल लावन ताका पुसता, परामसूय करता. म्हाका तर केन्ना भक्तिवंत मनीस देवस्पण सोडटा. आतां हे दोगूय भक्तिवंत मनीस तेणें तांकां देवाच्या उतरा प्रमाणे आदार करूंक जाय आसलो. पूण हेय आदार मदत करना. कित्याक मोगाच्यान एक दीस जेजू बारबूर तेजे शीस आसले आनी देव मंदीर पळोवन ते म्हणटाले काय बरें देव मंदीर, बरें फातरांनी तें बांदलां. जेजून कितें म्हणलें मोगाच्यान? एक दीस ह्या फातराचेर फातर उरचो ना म्हणून घट्टण जातलें. हिंगांनी देवस्पण आसचें ना. जेन्ना
भोक्तिवंत म्हणटात ते मनीस देखून दया माया सोडून दितले तेन्ना तेही चोरांच्या हातीन पडलेले भाशेन जातले. जेन्ना जेजू येयलो आनी ते जाणा आसले जेजू येतलो हे संवसारान, जेजूक तेणे वळखून घेतलो ना. उदेन दिसांनी तीग जाण विद्वान येयली खूंय, कांय जाण म्हणलेले आहा तिका नोकेत्र पळोवन. जेरुजालेम येवन ते राजाक विचारतात निकतो जल्मलो तो जुदेवाचो राजा खूंय आहा. ते शास्त्राची सोदपाच कोत्तात, खूंय जल्मचो आहा ते सोदतात, ते तांकां एड्रेस दितात, ते वचोन तिंगा नमस्कार करतात. इतलेंय जाणा आसतना जेजूक तेणें कितें केलो? बरो पासून एस्ते याद दी, एस्ते लेवीत, एस्ते फारिजो, देवाचें देव मंदीर हेंच्या हातान दिल्लें, दया माया हेंच्या हातान दिल्ली. मुखार थिंगा आसा सोरो आनी तेल. हो सोरो आनी तेल म्हणल्यार कितें मोगाच्यान? जेन्ना निमाण्या जेवणार जेजून कितें केल्लें? कालसू बाल्ली सोऱ्याची आनी कितें म्हणलें? हें म्हजें रगत, कोरोनाचें रगत, पातकाचें बोगसोणें मेळचे पासत तुमचें आनी सोमेस मनशा पासत तें वारवतलें. हें म्हजें उगडास करात. जाल्यार सोरो तें रगत, हे रोगतान तेणी तेजे घाय धुले. जेजूच्या रोगतान त्या मनशाक धुलो. जेजूच्या रोगतान धुले कितें जातलें म्हाजें? नितळ जातलें. ते केशको मारलो आहा? उत्मीक मारलेलो आहा, उत्मूक चुरलेलो आहा. भोगतेपणासान संवसारा वयलो आहा देंवचारान. आतां तेका कसली गरज जायी? तेका जाय जेजूच्या रोगताची किंमत दिवन खूंय जेजूच्या रोगतान आमकां विकती घेतलें. व्हड मोल दिवन खूंय जेजून आपल्या रोगताचें. जाल्यार सोरो ते वायन आहलें ते रगत जाल्लें तो हो सोरो हे जेजूचें रगत ह्या रोगतान तेका धुवन नितळ केलो. आनी तेल आहा थिंगा. तेल म्हणल्यार कितें मोगाचें? जेन्ना एक शुद्ध पवित्र मनीस आसता हें तेल तेका लायलें म्हणल्यार तेका तेलायलो, तेका माखलो. जे भाशेन दावीद राजाक सामेल परवद्यान कितें केल्लें? तेलाची सिसली तकलेर रुपयली, तेका माखलो. आनी मागीर तो सामारीतकार तेका कितें करता थंय गाडवाचेर घालून वता आपणा बारबर. मोगाच्यान हो सामारीतकार दोयार सामारीत कोण जाय? हो दोयार सामारीतकार जेजू. तो पवित्र आसलो पूण म्हजें आनी तुजें पातक काडूंक तो हिंगा येयल्लो. तो पातकी नासलो. जेजू कित्याचेर बसून वयतालो मोगाचेर? संवसारान बसलो जेजू येयले तेन्ना गाडवाचेर बसून. आमकां बायबलान मेळटा. तेणी तेका वयलो गाडवाचेर बसून खूंय वयलो तेका? खानावळी. खानावळी कितें मेळटा मोगाच्यान? जेवण. आतां खानावळ म्हळ्यार आमी कितें समजतलें? ही ओपार, ही ओपारीचो ओट असो. खानावळ दोन भाशेचें जेवण आहा. आमी सजमता जे हॉटेलां वचोन शीतकोडी जेयता ती न्हू मोगाच्यान. ही ओपार
त्या मनशाक जेजूच्या रोगतान धुल्या उपरांत तेलान माकल्या उपरांत तो गाडवाचेर बसून वता एक हानावळीक आनी हानावळीकाराक सांगता, ही हानावळ म्हळ्यार मोगाच्यानो हें हॉटेल म्हणल्यार मागण्याचें घर, रेतीर मंदीर. आनी हो सामारीतकार व्हरोन तेका रेतीर मंदिराच्या हातीन घालता. तेजो परामोस कर. कसलो परामोस? जेवणाचो. कसलें जेवण मोगाच्यानो? कुडीचें न्हू, ओत्मीक जेवण. ओत्मीक जेवण जावन आसा देवाचें उतर. जेजू कितें सांगता? उड्या वरी न्हय, देवाच्या तोंडांतल्यान भायर सरता त्या त्या उतरा वरी मनीस येता. रेतीर गेल्यार कितें मेळटा मोगाच्यानो? दिसभर बसल्यार देवाचें उतर. कोण दिता? थिंग कोण पाद्री आसतलो, ब्रादर आसतलो, पास्टर आसतलो, तो दिता. तो जावन आसा तो खाणावळीकार. आनी जेजू हो सामारीतकार तेका खाणावळीकाराच्या हातीन घालता आनी सांगाता 2 दिनार दिता. कितें करपाक? ताजी परामोस करपाक. हे 2 दिनार म्हळ्यार कितें आसतलो मोगाच्यानो? हे 2 दिनार म्हळ्यार 2 कोरार. आदलो कोरार आनी नवे कोरार. हे दोनूय कोरांची सोजमणी शिकोण एका दी. दोनूय कोरांतलें जेवण तेका दी. आनी जेजू मागीर खानावळीकाराक सांगता, जोरी आनीकूय कितें तुका फोर्स जायत हेजी परामोस करपाक, एका देवाचें उतर शिकोवपाक, एका देवाच्या राज्यान घोट करपाक कितेंय तरी तुका सुबेज जायत, जेन्ना हांव परत येतलो तेन्ना हांव तुजें सगळें फारीक करतलो. कोण हुंयसान परत येतलो मोगाच्यानो? जो सामारीतकार गेला. कोण तो बरो सामारीतकार? जेजू. जेजू ह्या संवसारांत सावन येयलो. आतां तो स्वर्गार आसा. जेन्ना तो परत येतलो कुपाचेर तेन्ना ज्या हानाळूकाराची मजुरी तेका तो दितलो. तेका तो उबान स्वर्गार वतलो. तेजी मजुरी. कित्याक? जे घायल्ल्याक चोरान मारून अर्दो मेल्लो केल्ल्याक, म्हळ्यार देंवचारान संवसारान व्हरून उडयलेल्याक कोणें तरी देवाचें उतर दिवन तेका परत घोट केलो, माकलो, तेजे रोगतान तेका धुवलो आनी परत उबी केलो. त्या पासत जेजू म्हणटा परत येतना मजुरी दितलो. जेजू हेंय सांगलो आहा, कोणूय तर जेजूच्या नांवान एक तोंड उदकाचो पेलो पिवंक तर दिलो तानेल्याक तेजी देखून मजुरी मेळटली. मोगाच्यानो जशें वाचता तशें न्हू, तेजो अर्थ आमी समजूंक जाय. हें तेल कितें, सोरो कितें, सामार्याकार म्हणल्यार कितें, जेरिको म्हणल्यार कितें, जेरुजालेम म्हणल्यार कितें, लेवीत कोण, याज्ञीक कोण, 2 दिनार कितें, खानावळ म्हणल्यार कितें. आमी सदमतान कितें सदमता मोगाच्यान? खानावळ म्हणल्यार आमचे कोंकणी भाशेन पयलीं हॉटेल, ओके ना? पूण जेजू ह्या संवसाराची खबर करूंक येवंक ना. जेजू आमकां ह्या संवसारांतली कुशीन काडपाक येयल्लो. आमी कुशीन सोडलोली देवा फुडें सान तर आमी ह्या संवसाराक वेग मारलोली आदामान आनी एवेन देंवचाराचें आयकोन आनी आमी देवा सान पयस केल्ली आमकां लागीं हाडपाक देवा फुड्यान
हो बरो सामारीतकार आमकां मेळपाक येयलो. ह्या बऱ्या सामारीतकारान कितें केलें? आपले रगत वारोयलें आनी आमकां पातकाची मुक्ती केली. आनी तुका आनी म्हाका तेलान तेणें माखल्या. बाल्टिमा दिसा कितें कोत्ताय मोगाच्या न्हू? ते लायताय. खंय व्हरून ते लायताय? खानावळी इगोजेक ऐकिना. देखून मोगाच्या न्हू ह्यो ओपाऱ्यो सजमोक जाय. जेजून कितें सांगलें निमाणें उतर? तुवें तशेंच कर. ऐकिना. कोणाक सांगता? एक त्या पयलीं एक मनीस येवन ताका विचारता सासणीक जीव मेळपाक कितें करपाक जाय? जेजू म्हणटा तेल्याचो मोग कर पयलीं तर वास जाल्यार. आनी मागीर तो सांगता ओपारीची खबर विचारता हे तिगांय भितरल्यान कोणें पेलो जावन दाखयलो. तो सांगता निमाणें तिसऱ्यान सामारीतकारान तुवें तशेंच कर. मोगाच्यान वसलो वेळ येवपाक जाला. भक्तिवंत मनीस भक्ती सोडून ह्या संवसारा फाटल्यान वयतले. जेजून म्हणलोलें हा जेन्ना हांव परत येतलो तेन्ना म्हाका ह्या संवसारान भावार्थ मेळटलो काय? कोण तरी देवाचेर भावार्थ दवरून आसतलो काय? कोण तरी जेजूचेर भावार्थ दवरून आसतलो काय? कोण तरी तेणें उलयल्ल्या उतराचेर भावार्थ दवरून आसतलो काय म्हूण मेळटलो काय मोगाच्यान? जिवीत बदलपाची तर खबर कोणूय सांगत. जिवीत बदलूंक कोणाक नाका. लागता दुखता ह्या संवसाराची मौजेची खबर तर सांगत रोखडी संवसाराक पावता. आनी देवाचें उतर दामून दवरतात. जे संवसाराक पावपाक आसलें तें आमी दामून दवरताय आनी जें कितें संवसार आसलें तें आख्ख्या संवसाराक पावयताय. कितें पावपाक जाय? जेजूक जबाब दिवपाक जाय. तें निमाण्या वक्तार जेजूक जबाब दिवपाक जाय. त्यो वाट्यो देवान उक्ती केल्ल्यो आहाय तेजें उतर पावोवपाक सोत पावोवपाक. ताले बोले लावन न्हू, मसालो पॉलिश करून न्हू, बाबा बाये म्हणून न्हू. जेजू येयले तेन्ना बाबा बाये म्हणून कोणाक शिकोवंक ना. तो ओपाऱ्यो याज्ञिकाचेर परजेचेर कोणाचेरूय ओपारे मारून उलयतालो. तांकां लागता ते भाशेन गाये पडटा ते भाशेन जिवीत बदलाय म्हूण सांगतालो. आज असली शिकोवन तुका आनी म्हाका जाय? आमकां नाका. असल्यो शिकोवण्यो आयकत तेन्ना आमकां घाये पडटात भितरल्यान लागता. हें आनी आमी आयकोचें न्हू. बायबल वाचूंक नाका. कित्याक बायबलां वाचल्यार असल्यो जायत्यो घडण्यो आमकां मेळटात. आनी कोण सांगता? देव सांगता. देखून बायबलूय वाचूंक नाका. संवसारी सगळीं पुस्तक वाचूंक आमकां जाय. डेली पेपर वाचूंक आमकां जाय. मॅसेज्यो कसल्यो कसल्यो येता त्यो वाचूंक आमकां जाय आनी दुसऱ्याकूय धाडूंक जाय रोखड्योच. पूण देवाचें उतर जें तुका आनी म्हाका जिवीत दिवंक येयल्लें. जेजून सांगलां मिसाच्या बलिदानाक तूं वयताय. जेजून सांगलां हे म्हज्या उगडासात करात. कितें? जो उडो म्हणला तो उगडासाक करात. जे वायन जे रगत वारयलें तें उगडासाक करात. गेलो उंडो हायलो येयलो हो उगडास न्हू. कितें तेणें गेस्तिमनी मोळ्यांत थावन खुर्साचेर जीव सोडल्या उपरांत भालो मारला तें देवलांत रगत आनी उदक थिंगा सान आपल्या उगडासाक कर म्हणला. जरी तर हो उगडास तुज्या आनी म्हज्या भितर दीस रात तर आसतलो. सकाळीं तो सांजो तेजो हांव उगडास करीत रावतलो. तेणें किस्तेमेनी मोळेतान तें फुरसार मोरो पासून कितें केलां आनी पुनर्जीवन जाल्ल्या उपरांत देखून तेणें कितें सांगलां हें तर तूं आनी हांव उगडास करीत आहा.
जाल्यार साल्वार जावपाक चान्स आहा. मिसाक गेलो, उंडो हायलो, येयलो, हांव भोगती उगडास केला. कितें उगडास केला? कितें उगडास केला? मिसाक गेलो तेन्ना हांव दानमन धरून पाद्री जे तोंडांतलें उतर कितें सांगता तेजेर म्हजें मन आहा. वो हुस्के कोण कितें न्हेसला, कोण कितें खूंय पळयता, कोण कितें वयता, कोण उठटा, कोण बसता, केन्ना मिसाचें बलिदान सुरवात जाता, केन्ना एंड जाता खबर ना. आमेन म्हणटा वचपाचो वगता खबर आहा. मिसाक जेन्ना कुमियाक लायन लागता तेन्ना देखून खबर ना. मन खूंय आसता खबर ना. हांव कोणाक मेळोंक येयलां, कितें घेवंक येयलां, कसलो उगडास करूंक येयलां. एक वर तूं मिसा वयता, अर्देवर मिसा वयता, कित्या वयता? वचना जाल्यार बरें न्हू, लोकांक दाखोवपाक म्हूण. तुज्या रोसणाराक तो तुजो आत्मो कूड जीव प्राण चलयता तेका, ज्या देवाक आमी मेळोंक वयता, जेणे आमकां रचला, जेजो स्वास आमचे भितर आहा, तो पावलार पावल आमकां पावल मारूंक उबारूंक तोच आदार दिता. दुसरो कोण ना मोगाच्यान, दुसरो कोण ना. तूं एकटोच येयलो, एकटोच परत वयतलो. तूं विंगडो येयलो, विंगडोच परत वयतलो. तुवें कांयच घेवन दिवंक ना, कांयच घेवन तूं परत कांयच घेवन तूं वेचोना. कितें फायदो? तुका आनी म्हाका देवान ह्या संवसारान धाडून कितें फायदो, कितें कारण जायत देवान तुका आनी म्हाका ह्या संवसारान धाडून? कितेंय तरी देवाची येवजण आसतली. बायबल वाचलो जाल्यार सजमतलें. उत्पत्ती तें रिव्हेल्युशन वाचलो जाल्यार सजमतलें. आमी जायते जाणां बायबल वाचता म्हणटा हांव. मदले एक उतर वाचता हांव. कितें सजमपाचें आहा? केन्ना देव शिकयता? आमकां फकत शिकोवपाक जाय, शिकोवंक नाका. एकोडे तेकोडे एक उतर मागोन घेवन आमकां शिकोवपाक जाय, आमकां शिकोवंक नाका. ओद्दे जायत जाणां पळयता जे व्हडले व्हडले इगोजमातीन काम कोत्ताय, जायतीं वर्सां सावन थिंगा आहाय. तेंच्यांनी जायत्या लोकांक उतरां दिवन लागीं हाडले, देवाची शिकोवण दिवन लागीं हाडले. आयज तेच पयस जाल्ले आहाय. हांव पळयतां फेसबुकाचेर तेंकां केन्नाय तेंचे पोस्ट कितें येताय ते. तेंचे पोस्ट येताय पिक्चरां, चेडे चेडवां, ओझेवणां, हें पोस्ट करता. तुमकां देवान हेंच करूंक थिंगा दवरल्याय? शेम ऑन यू. तूं पवित्र उंडो वाडटा मिसाच्या बलिदानार. कसलें देणें तें? तुका तें देवान भाग दिला इगोज मातीक कुमियांव वांटपाक. तुमच्या हातांतले आमी जायते शिकल्या. तुमी हातीक धरून आमकां वयर काडले. पूण आतां तुमची दशा पळयल्यार तुमी खूंय पावले. सुरवात तुमी बरी केल्ली, एंड कितें जाला? कोविड-19 येवन तुमचें एंड जालां. तुमी सोडून देवाक सोडून गेले आहा दिसता. तुमी थिंगा आहा, उमकळोन आहाय. तुमी तुमकां तयार केले देवाची बरी खबर दिवपाक, ह्या संवसाराची न्हू. शेम ऑन यू. आजून देखून चान्स आहा. संवसारांत तर हांव साणून पडला, आजून देखून म्हाका चान्स आहा बदलपाक. नाजाल्यार प्रकाशनाच्या पुस्तकान पयले 1 वा 2 3 चॅप्टरान खंय तरी बरयलो आहा तें उतर. दुसऱ्या वा तिसऱ्या चॅप्टरान पयलें हांव नको सारकें थिंगा अशें बरयलो आहा. देव म्हणटा तूं
शेळोय ना आनी उणूय ना, तूं शेडमुळो अशी म्हणटा देव. कित्याक लागून म्हणटा हें उतर? पयलीं तूं बरो आसलो, बरो वावर तुवें देवाच्या राज्यान केल्लो, देवाचीच बरी खबर दितालो. आतां कितें कोत्ता? फेसबुकाचेर आतां कितें कोत्ता भावा? दोनीय जायना. देवाचेंय काम आनी संवसाराचें काम जायना. दोनीय जेवणां तुज्यान वांटूंक जायना. तुका लोक कोण म्हूण पळयता? जायते जाणां लागतले लागोन दी. तुका लोक कोण म्हूण पळयता? आजून देव विचारता, तूं शेडमुडो जाला. जिवीत बदल म्हणटा देव. आत्मा उलयता म्हणटा. कान आसलेलें आयकोचें. गॉड ब्लेस यू.